नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टी कार्यावळी सगळे येवकार. सद्याक आमी जे कडेन आसात ते आमचे शांतादुर्गा कुंकळी कडेन हेचे एक पवित्र स्थळ फातर्प्या थंय आमी आसात. आनीक 5 जानेवारीक साकून ह्या देवीची जात्रा हांगा जावपाची आसा. ही देवी म्हणटा ती पयली बाटाबाटीच्या काळाचेर कुंकळी आशिल्ल्यान कुंकळी थंयच्यान देवीक हांगा फातर्पे हाडचे पडली आनी ह्या हाजे फाटल्यान सगळो एक मोठो इतिहास आसा. आनीक हे जाणा जावन घेवपाक हे आमच्या शांतादुर्गा कुंकळी कडेन संस्थानाचे जे सद्याचे अध्यक्ष आसात कवेंद्र देसाय, तांचे कडेन आमी आयल्यात. कवेंद्र येवकार तुका. नमस्कार. ह्या देवळा विशीं सगळे जाणांक जाणून घेवपाचें आसा, कारण ह्या देवळाक एक मोठो इतिहास आसा. सो हो सुरवात साकून आमी अशें करया की जेन्ना बाटाबाटी थंय कुंकळेचे हे जाले, जेन्ना ते पाद्री मागीर हे एग्रेशन जावपाक लागले आनी देवी हांगा आयली, हो प्रवास कसो? तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पोर्तुगीजांनी जेन्ना साश्टी काबीज करपाक कॉमेस केली, जवळ जवळ 1540 अशें ते येवपाक कॉमेस जाले साश्टीन. ताजे पयलीं तांच्यांनी तिसवाडी घेतिल्ली. ताजे नंतर ते सालसेतान आयले आनी सालसेतान आयले त्या बरोबर ताणें सालसेतान ही जी बाटाबाटी सुरवात केली आनी तातूंत हिंदूची देवळां म्हणजे ताजेर हिंदूचें कन्वर्शन हें तुमकां सगळें खबर आसा. जेन्ना ती कुंकळ्यान आयली तेन्ना पयलं म्हणटा ते आमचे ते बंड जालो. ताजे नंतर आमचे चिफ्टन्स मेमोरियला बद्दल सगळे गोंयांक खबर आसा. ताजे नंतर जे आमचे जे लिडर आशिल्ले त्या टायमार 12 तांकां ताणें थंय आपोवन व्हरून असळणी किल्ल्यान फसून तांचो वध केल्लो गेलो. सो हाजे नंतर भितीचें वातावरण कुंकळे गांवांत पसरलें आनी तेन्ना अशें म्हणटात की देवी आमच्या एक भाविकाच्या स्वप्नान आयली आनी तेणी सांगलें की आपल्याक हांगच्यान तुमी आपलें स्थलांतर करा. आनी तेन्ना आमचे जे थंय कुंकळचे माचन आशिल्ले तांच्यांनी 1583 सुमार ह्या देवीची स्थलांतर करून कुंकळे कुलवडा म्हणटा थंय जंय आतां आमी एक कुलवडा म्हणून आमचे थंय एक पेड आसा ते तळयेभाट कुलवडा म्हणटा ते मूळ स्थान. थंयच्यान देवीक स्थलांतरीत करून हांगा फातर्पे हाडली गेली. हांगा एक जे फातर्पे जे देसाय समाज आशिल्लो त्या देसाय समाजाच्या एक फामिलीन आपली जागा हांगा देवीची स्थापना करपाक. हो तेन्ना फातर्पे म्हणटा खंयच्या राजाचे अंडर आशिल्लो, कितें याद आहा तुका? खबर आसा? हो प्रदेश सौदेकाराचो आशिल्लो? सौदेकाराचो न्ही, कारण आमी जो पळय आतां आमची सुद्दां जर आमी आमचे पेपर्स पळोवपाक गेले न्ही खंयच आमकां ते सौदेकाराचे अशें म्हणून मेळूना. पूण एक लोकां भितर एक हें आसा की ह्या वटच्यान सौदेकार आशिल्लो म्हणून तुमकां तशें न्ही. संस्थानीक स्थानीक जो कोण देसाय ताणें जागो दिलो आनी ताणें जागे दितकच तो देवीची हांगा स्थापना केली गेली. मागीर जे हे मंदिर आसा हेजी पुनर्बांदणी जी आसा ती स्थापन करून जातकीर मदीं एकदां तेजी पुनर्बांदणी जाली आनी ताजे नंतर 1984 आर्किटेक्ट सादले जो आसा कमलाकर सगले हांच्या मार्गदर्शना खाला 1984 देवळाची पुनर्बांदणी केली. जे तुमकां आतां नवीन देवूळ पळोवपाक मेळटा हे 1984 बांदिल्लें, जे तुमकां मॉडर्न आनी पुरातन हेजो एक संगम असो पळोवपाक मेळटा त्या देवळाचो. एक हातूंत भितर ही जी जात्रा जाता हातूंत भितर एक वेगळे म्हणजे ताका एक परंपरा आसा. हय, तुम्ही म्हणटा ते मेळ पुरपा पासून फुडें मागीर तुगेलो महारत येवपासून ताजे फाटल्यान जे गांवांक वेगवेगळे म्हणजे तुवें आतां कोण गांवांक तळनात ह्यो आख्यायिका काय कश्यो कितें आनी कित्याक लागून हे सगळे मेळ पुरपा कशें आसा ज्यो आमच्यो पळय परंपरा आसा न्ही त्यो मागीर आमी आमचे कॉम्प्रोमिजान म्हणजे बाय लॉजान घातल्यो. आनी त्याचे प्रमाणे कशें आसा की पांजरखणीचे गांवकार हे पयलीं कशें आसा, पयलीं हांगा येदी व्हडली फेरी भरनाशिल्ली. पयलीं तुका झाडां मारून माटोवपाक सामान हाडून तें घालचें पडटालें. सो ताका लागून एक पर्टिक्युलर रिस्पॉन्सिबिलिटी एक मनशाक दिल्ली आसता. गांवकार पांजरखणीचे म्हणटा तांचे तातूंत कॉम्प्रोमिजान तशें बरयल्लें आसा की तांच्यांनी हांगा येवन माटोव घालपाक जाय देवळाचो. देवळा फुडलो म्हणा किंवा पारंपारीक जो माटोव पयलीं घालून ल्हान प्रमाणान जात्रा जाताली. सो ती परंपरा अजून जपलेली आसा. तो जो ल्हान माटोव आसा तो अजून आमी आमच्या आकार उदेंगी देवळाच्या फुडल्या वाटेन घालतात आनी ताजे खातीर आमी आमचो जो पांजरखणीचो गांवकार आसा ताका मानान हाडून तो बरे भशेन घालून घेवन ताका आमी मानान परत पावयतात.
सो ताजे नंतर हांगा जो बाकीची माटोव घालपाक जाय जे फेरीवाले येता तांकां आमी अलाव करता. ताजे पयलीं केन्ना अलाव जायना. तो माटोव घातले शिवाय तो आतां आमगेलो 31 तारखेर आमी घालतले. तुमचो जे आसा न्ही कितें पयलीं जर इतिहास पळयलो हे 12 वांगडाचे तुमचो सगळो हो. सो त्या 12 वांगडाचे ह्या जात्रेक कसो संबंध आसता, तांकां कसो मान दिल्लो आसता, कितें परंपरा? पळय आतां कशें आसा, हें जें देवूळ आसा हे तुमकां खबर आसा हे 12 वांगड्यांचे. दीज आर प्रायव्हेट टेम्पल्स. दीज आर म्हणजे 12 फामिलींचे देवूळ हे. सो जे 12 वांगडी आमचे आसा ते 12 वांगडी तांचो आतां कशें आसा, जी कितें हांगा देवळान देवकृत्य घडटात ती सगळी 12 वांगड्याच्या हातान केल्ली वता. हातून इतलो तांकां मान आसता. कमिटी जी आसता ती ओन्ली एडमिनिस्ट्रेशन सायड पळयता. देवकृत्य जितले आसा ती 12 वांगड्याच्या हातूनच करची पडटा. सो एवरी इयर कशें आसा, आतां 3-3 वर्सां खातीर प्रत्येक फामिलीचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा तांकां नेमले वता. तांगे फामिली वतीन तो नेमलो वता. फॉर एक्झाम्पल पयलो आमचो वांगड आसता महाल. महाल म्हणजे ही इज एक्च्युअली लायक अ मॉनिटर, म्हणजे तो व्हडलो पयलो वांगड. सो तो तांकां सगळ्यांक 11 वांगडांक जे मार्गदर्शन करपाक जाय ते तो करता. सो त्या वांगडाचो तेंची जितली आतां फॅमिली आसा तेंचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह येता. दुसरो वांगड म्हणटा तो आमगेलो शेटकार, तांचो मागीर एक रिप्रेझेंटेटिव्ह येता. तिसरो वांगड म्हणटा तो आमचो नायक. अशे तरेचे आमचे 12 वांगड आहा. ते प्रत्येक वांगडाचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह 3 वर्सां खातीर हांगा आपली सेवा करपाक येता. हे जे वांगडी आसा हे प्रत्येक आयतारा हांगा येता. देवीच्या उत्सव म्हणजे त्या आयतारा खातीर तेल वांटपा पासून आमची उद्याची मिरवणूक पासून पालखी पर्यंत सगळी जबाबदारी ते व्यवस्थितरित्या करता. हांगा देवळां आसात म्हणजे तुमचे पयले जाले बाकी ते उद्या देवळां बाकी तर ताजे मातशें हातूंत कशें आसा पळय, हे जी देवूळ आसा न्ही आतां सतपुरुश अशें म्हणटात की सतपुरुश हो एक हांगा ह्या गांवांत कुंकळे गांवांत पयलीं एक महान पुरुश आशिल्लो. आनी ताजे पासून जे आतां आमगे 12 वांगड आसा तातूंतले जे 7 पयले वांगड आसा पळय न्ही तांकां 7 वांगडी म्हणले वता. ते सतपुरुशाले चले. सो ताजो एक मठ हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच तेजे नंतर जे 5 वांगडी आसा म्हणजे जे कशें आसता तुमकां हय 7-5-12. आतां कशें आसा हे 7 सत्पुरुष पयलीं कशें करताले, पयलीं ती एक वांगडी सिस्टम म्हणून आसताली. सो तेन्ना सत्पुरुशान जेन्ना आपले 7 चले 12 वांगडाची स्थापन करतलो जाल्यार ताका आनी 5 वांगड जाय आशिल्ले. सो ताणें आनी 5 वांगड जे आजूबाजूच्या परिसरांत आशिल्ले म्हणजे आता सिद्ध पुरुष म्हणून एक आसा. एक्चुअली तुमकां खबर आसतलें की सिद्ध पुरुष जो आसा तो बाणावलेचो, तो ताका एकट्याक ताणें घेतलो. मागीर ताणें लकाकाली म्हणून एक आसा ताका ताणें मडगांवच्यान घेतलो. सो अशे तरेन 12 वांगडाची स्थापना केली आनी बरे तरेन तो आपले हे कुंकळीचे राज्य आसता ते चलयतालो बरे तरेन. देखरेखीत सत्पुरुषाच्या देखरेखी अंडर सगळे बरे भशेन चलताले. सो सत्पुरुषाचो एक मठ थंय तुमकां दिसता. सिद्ध पुरुष म्हणटा तो हांवें तुमकां सांगिल्लो तसो. मागीर हे बाकीचे जे आमगेले वांगड आसा बांदकार म्हणा तांचो एक कळपुरुष म्हणून आसा, थंय मातसो देवळा कडल्यान मातसो फुडें आसा. तशेंच बाकीचे आमगे रवणो आनी तुगेलो भेकलो हेंचे ते तेंगे जे पळय मूळ पुरुश आशिल्ले तांचे ते मठ तुमकां दिसता. तांगे तो मूळ देवी कुळदेवी कितें आशिल्ली त्यो. आनी तूं आतां म्हणटालो ते जात्रा सुरू जायसर जात्रा काबार जायसर कितें परंपरा कितें बी आसतात? ना आतां कशें आसता जाणा, पंचम म्हणजे आतां केन्ना सुरू जाता केन्ना आमची पौष शुद्ध पंचमीक जात्रा सुरू जाता. ह्या फावटी 4 तारखेक काय 5 तारखेक? 4 तारखेक पौष शुद्ध पंचमी पंचम म्हणटा पळय आमी. पंचमीक जात्रा सुरू आमगेली 4 जानेवारी. 4 जानेवारी. त्या दिसाक कितें जाता, त्या दिसाक सकाळ फुडें आमचे ते 12 वांगडे आनी बाकीचे जे कोण महाजन आसा ते येवन हांगा देवीचेर अभिषेक करतात सकाळ फुडें. ताजे नंतर तुमकां हांवें सांगलें तशें तो जो देसाय जाच्या फातर्पेच्या मनशान जेणे आमकां ही जागा दिल्ली त्या जे तो कुटुंबाच्या त्या रिप्रेझेंटेटिव्हाक बरो मानान हाडलो वता आनी ताका बसून म्हणजे ताका वाजयत बी हाडटा आनी कितें आसता वाजयत हाडटा, सत्री आसता ताचे बरोबर. ताका तो हाडलो वता बरे हे बी घालून शॉल बील घालून आनी तो येवन बसता. ताजे नंतर जे 12 वांगडी आसा आमचे तेय ताजे बरोबर बसता आनी ते शब्द दिता की आज पासून जात्रा सुरू. आणि त्यांच्या शब्दाचेर जात्रा सुरू केली जात्रा अशें. आणि ह्या नंतर जे पळय तुमकां सांगलां तशें दुसरे दिसाक आमचो अंबारी रथ जाता.
तिसऱ्या दिसाक फुलांचो रथ जाता, चौथ्या दिसाक विजयरथ जाता आणि 5व्या दिसाक हे जाता महारथ आणि ताजे नंतर रातीन हांगा एक जागर जाता. त्या जागर जातरीच परत ते गांवकार बसतात आणि जात्रेचो नेम मोडटा, म्हणजे आजपासून जात्रा सोंपता. म्हणजे परत अनेक प्रोक्लेमेशन झाले म्हणून. म्हाका एक सांग, तूं आतां हें म्हणलें की तळपाक जायना ते कशें आसा, ही जी पारंपारीक लोक आसा हांगा, म्हणजे जे रावतात हांगा देवळाच्या सभोवताली, ते लोक कितें करतात, त्यांचे एक हें आसा की पंचम जाले शिवाय आमी हांगा तळपाक जायना. तो तांचो एक बिलीव की जात्रेक कितें आसता, आमी खाजें बिजें म्हणटा ते हांगा तळटात पयलीं. सो तो प्रसाद हांगा आयले शिवाय आमी घरान आमची पयली तयारी करया नाका, हो दृश्टीकोन दवरून ते लोक ते तळपाचे अवॉइड करतात पंचमेच्या दिसा. म्हाका आनी हे की कुंकळकान स्पेशली कुंकळकान म्हणटी म्हणजे सगळे समाजाची देवी म्हणल्यार तुमचे कुंकळे सगळे तुमचे थोडे तुमचे पयलींचे क्रिस्तांव वांगडा आसा तांकां इतली उमेद जाता की पालखी आपल्याल्या दाराक येता, ते म्हणटा की आमची देवी आमच्या घरा कडेन आयली. हो जो हे आसा कम्युनल जो हार्मनी आसा किंवा इतली परंपरा आसा की क्रिस्तांव आनी हिंदू हे वेगळे न्हीच, हे आमी एक कितरी आमच्या आघात जालो आणि आमचे एक दोन कुडके जाले इतले. पण तो अजुनूय तो हो जो मनांतल्यान जे एकठांयपण आसा हे कशें ह्या देवळाक इतलो हे कित्याक तो ना पळय, आमी कशें आसा क्रिस्तांव भाव जे आसा आमचे ते अजून मानता की ही देवी जी तळये भटान कुलवडे आशिल्ली ती आमची देवी. आता तुमकां हें दिसतलें की जशें आमची 12 वांगड हांगा आसा तशी तांची 12 वांगड तेणी चर्चीन मेंटेन केले आसा, चर्चीन मेंटेन केले आसा. सो ती जी आमगे सिस्टम आशिल्ली चलपाची, म्हणजे तुमकां हांवें सांगिल्लें पळय जशें सत्पुरुशान 12 जाण. हय, सो जशी सत्पुरुशान जी सिस्टम घातिल्ली की 7 वांगडी आणि 5 वांगडी म्हणून 12 वांगडी करून तेणी जी 12 वांगड्याची सिस्टमान जे चलताले ते तेणी चर्चीन सुद्धा तेंच्यांनी मेंटेन केल्ले आसा. ते तांगे व्हडपण. आणि अजून देवीक हांगा ओटी घेवन वार्षिक तशेंच कितें जालें जाल्यार प्रसाद घेवपाक सुद्धा हांगा ते येतात. लग्नाक बी येतात, लग्न जाल्यार सुद्धा ते येवन आपली ऑफरिंग्स दितात. तशेंच प्रसाद काजार म्हणटा हय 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 तांगे जातकच ते येवन आपली हूट दिवन वता. देवीचो मान जशें ते थंय करता तशें हांगा सुद्धा ते येवन मान दितात. तुमचे आतां कुलवाड्यार साकून देवी ही आमच्या हांगा आयल्या अशें कुलवाड्याचेर अजून कितें आसा? कुलवाड्याचेर आमगे अजून थंय आमी एक पॅड मेंटेन केल्ले आसा. तुमकां खबर आसतलें की सत्र्यांक जेन्ना देवी हांगच्यान 12 तरंग नाचयत 12 वांगड्यां बरोबर जेन्ना थंय वता तरंग त्याच वांगडी घेवन हांव जर म्हालवांगडो जाल्यार म्हजी तरंग हांवें घेवन वचपाचें. नंबर 1 सत्री अशें प्रत्येक वांगडाचो नंबर घातिल्लो आसता सत्रीचे आनी ते तरंग घेवन प्रत्येक वांगडी वता. आनी ते वांगडी जेन्ना तुका प्रत्येक कडेन ल्हान ल्हान पेड आसता थंय देवी सगळ्यांक दर्शन दिता, जावं तो हिंदू आसूं जावं तो क्रिस्तांव आसूं जावं तो मुस्लीम आसूं सगळे थंय देवीची दर्शन घेता. आनी ताजे नंतर ती लास्ट जे स्थान आसा ते कुलवड्या म्हणटा, थंय आमचे जे पळय मूळ स्थान आहे तुमकां सांगलें तळये भटा, थंय आतां एक व्हडले आमी पेड बांदलेले आसा. तशेंच थंय एक बरी कंपाऊंड वॉल आसा. सो थंय ती देवीची पालखी खूब वेळा खातीर दर्शनाक उरता. ताजे नंतर आमी सगळे वाटेन म्हणजे माड्डी कट्यांक म्हणा किंवा मागीर कट्यार म्हणा त्या रुटान ती परत येता. अशें म्हणटात की ज्या रुटान जेन्ना देवी आयिल्ली म्हणजे तिका हाडिल्ली हय तोच रूट आमी फॉलो करता. आता कांय ठिकाणी तुमकां थंय आता टार रोड दिसतले, पण कांय ठिकाणी अजून ती दोंगराळ वाट आसा, पायवाट आसा. त्या पायवाटेनच ही पालखी वता आणि पायवाटेनच परती येता. आता हे मी जे काबार करता आसतना एक आसा तो सद्याक एक इश्यू जाला, तो तुमच्या देवळाक तो लागना तरी आसतना जे आमचे फातर्पेकान्नीचे देवळ आसात लागीं आसात थंय तो एक हे आयल्लो की मुस्लिमांका जात्रेक स्टॉल घालपाक दिवचना. आनी हे आयकतकीर सगळ्याक एक शॉक आयलो. कित्याक जाणटू अरे फातर्पेच्यातल्यान असो येता काय, ज्या फातर्प्यान सामको आपल्यालो म्हणजे हो धार्मीक दवरला हातूंतल्यान हो येता काय म्हणून, जरी तुमच्या हातूक तो तुज्या हातूक ना. हे विशीं तुका कितें? फर्स्ट ऑफ ऑल लोकांक एक हे आसा की फातर्पेची जात्रा म्हणल्यार ही जात्रा, लोकांक ते फातर्पे करीन हातून ते हे कळना. सो आमी 22 तारखेर जेन्ना आमची आमसभा घेतली तेन्ना आमकां
थोडी रिप्रेझेंटेशन आयिल्ली पण आमी ताजेर चर्चाच केली ना. कारण जो अशेंच आयिल्ली म्हणजे कोणी एक लेटर दिल्ले, एक लेटर करची न्ही म्हणून. सो आमी ते कशें आसा ती तुका घेवपाक मेळना. कित्याक आमची ज्यो सभा ठरतात त्यो आमी 1 म्हयने पयलीं हें करची पडटा, ताजो एजेंडा फिक्स करचो पडटा. तो एजेंडा फिक्स करून आमी तो मामलेदाराक धाडचो पडटा, हू इज एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ दीस टेम्पल, महाजनी एक्टा प्रमाणे. आनी तो एप्रूव करतकच आमी तो गव्हर्नमेंट गॅजेटान पब्लीश करचो पडटा. ताजे नंतर आमी तो न्यूजपेपरान दिता आनी मागीर आमचे सगळे. सो जेन्ना टू द पॉयंट आमी आमचे हें घेतले, आमी तो डिस्कशनाक घेवना, कारण दॅट वूड हॅव बीन अनकॉन्स्टिट्युशनल. कॉन्स्टिट्युशन परत सोड, ह्या गोंयकारपणाच्या भायर. हय हय. सो आमी जो धार्मीक सलोखा जपपाचो आहा तो आमी जपतलेच. आनी आमचें जें नांव आहा देवळाचें की हांगा एक सेक्युलर टेम्पल, हांगा खंयच्याय कोणाकय येवपाक भेदभाव ना. तुमी पळयलां आसतलें की हांगा जे पळय कापूर आनी ते पिंजर विकता ते पिढ्यान पिढ्या विकता. ते कोण? ते मुसलमान. तांगेले पोंजे ते सांगतात की आमचे आजे पोंजे गाडवाचेर घालून हे सामान घेवन येताले म्हणटाले. ते सुद्धा भक्ती भावेन हांगा येता आनी हे करता. सो आमी हांगा केन्नाय कोणाकय त्रास करू ना. सो आनी एज पर कॉन्स्टिट्युशन तुमी जाणा की प्रत्येक इंडियनाक खंय वचून लिगल धंदो, खंय जागा घेवन घर बांदपाची कॉन्स्टिट्युशनान मुभा दिल्ली आसा. सो अनकॉन्स्टिट्युशनल अनसेक्युलर गोष्टींक आमी हांगा थार दिवची. सो ही चर्चा थांबयता आसतना तुका गोंयकाराक स्पेशली ह्या हो संदर्भ घेवन कितें सांगन दिसता काय? हय, आमी तुमकां सांगता आमचे ल्हानपणान फॉर एक्झाम्पल आमी सुद्दां गांवां वाडलेले भुरगे. आमी पळयलां की आमगेर जेन्ना दिवाळेक फोव करताले ते आमी आमचे क्रिस्तांव भावागेर वाड्यार धाडटाले आनी तांगेर सावन क्रिसमसाक आमी बरोबर शिकल्या, बरोबर फुटबॉल खेळ्ळ्या. आमची सगळ्यांचो एकोप आसा. तो जो गोंयाचो एक सेक्युलर म्हणून जो एकोपा ते खंयच तोडो वचपा जायना आनी हे गोंयकारपण आमी जपपा जाय, आमचे खाशेलेपण आमी जपपा जाय. सो ह्याच हाजेर आमी ही चर्चा हांगा थांबयतात. एक म्हणटा ते ही चर्चा घडोवन हाडपाचें एक कारण म्हणजे ह्या देवळाचो इतिहास आनी हे बाकी सगळो हे फकत देवळाचोच इतिहास न्ही, हो परत हांगा गोंयांत भितर सामाजीक कशें परत उत्खनन जालें आनी कशें हें जालें, लोक कशे विस्थापीत जाले, लोकांक तेन्ना कितें असो तरी आसतना इतलेंय हें जावन अजुनी लोक कशे कुशीन गेले नात. म्हळ्यार स्पेशली हिंदू आनी क्रिस्तांव जे पयलीं एक देवीक मानताले अजुनी तशेंच मानतात. सो हो एक आमच्या टोटल गोंया खातीर एक उदाहरण घेवपा सारकें असो हो. दुसरें म्हणटा ह्या देवस्थानान आज पर्यंत पाळिल्लो एकोपो. सो हो सगळे हो असोच उरपाक जाय. होच एक संदेश घेवन ही आमी चर्चा थांबयतात. देव बरें करूं आनी तुमचे बाकी सगळे जे वांगडे आसात तांकांय देव बरें करूं. आनीक तुमी सगळे पळयत रावात गोमंतक TV.